आयदम चे मुखार हा बाप सेंडी तो मका एक तीन क्वेश्चन विचारतलो. हांव ताका विचारपा ना पूण तो विचारतलो म्हाका आनी हांयें तेजो आन्सर दिवपा पडटलो. आन्सर हांयें सारको दिवं ना जाल्यार हांयें तेका परत पयशे दिवपाचे. फर्स्ट क्वेश्चन 3 लाखाचो, दुसरो क्वेश्चन 52 लाखाचो, लास्ट क्वेश्चन 7 करोडाचो. आनी आन्सर दिल्यार तेणें म्हाका कांय दिवप ना, पूण हांयें दिवं ना जाल्यार ताका हांवें पयशे दिवपाचे. सो आतां येवकार करात आमचो बाप सँडी. दोन उरले, तीन बांगडे उदकां पडोन मेले. नुस्तें रावताय उदकां जाल्यार उदकां पडोन मरता बसून. दुसरे क्वेश्चन, कावळे कित्याक रडटाय? तूं सांग म्हाका ते कित्याक रडटा? कित्याक तांकां खासो पॉयंट म्हणटा रडटाय कळ्ळें. तूं सांग म्हाका सांगू तुका सगळ्यांतल्यान चड अजापा ब्युटी पार्लरान जाता. पळय कारे बायल भितर वयता आनी गोरये जावन भायर येता, अजाप जावंक ना. स्टार्ट करो.